आज रात्री मोतियांनी आमी व्हडा दबाज्यान आनी व्हडा भगवतान आनी संतोशान आमी समोर उपतेल्या जेजूच्या जल्माची दबाजीक परब. आयज रात्री जेजू जल्मतलो अशें म्हटलेलें आसा. आमकां एक पूत दिला, आमकां एक बाळोक जल्मला. खरेंच जेजू जल्मतलो आयज रात्री आनी ताच्या जल्माच्या दिसाचो उगडास आमी व्हडा दबाज्यान समोर उपतेल्या. हो जेजू म्हणटा पळय तो देव, देव मनीस जाता आनी तो जावन आसा देवाचें देणें आमकां समजता. तो जल्मता आंकवार मारियेक, आंकवार मारिया ताची आवय आनी ताचो बापूय भाग्योन जुसे. तो जल्मतकी खावणेंत आवयक जागो ना जालो जल्माक हाडूंक आपल्या बाळकाक पुताक. तिका सगळ्यांनी जागो नाकारलो आनी तिका वेळ पावतकूच प्रसूट जावंक तिणें जल्माक हाडलो आपल्या पुताक एके खावणेंत. जेजू आमकां जायते हे भाशेन शिकयता. तो दुर्बळ आपल्या जिवितांत, दुर्बळ आपल्या जल्मांत आनी दुर्बळकायेक आमी वेंग मारूंक तो आमकां आपयता. म्हणटकूच आयज रात्री व्हडा दोबाज्यान हो गूट आमी समोर उरतल्या. मिसा पयलीं आमी एक अद्यावर वयर मागणें कोत्तल्या, मागण्याची रीत चलतली. आमी गायनां कोत्तल्या, कॅरल्स, नातालाचीं गायनां. त्या उपरांत आमी थोडी मागणी देवाक उबारतल्या आनी देवाचें उतर आयकतल्या. देव आमचे लागीं उलयतलो तें भावार्थान आमी आयकतल्या. आनी हें सगलें सोंपले उपरांत आमी ही मिसाची नातालांची बॅट समोर उपतल्या. आमचो कॉयर आसा आनी हो कॉयर म्हणगे गायन मंडळ नातालांचे मीस गायतलो. आनी ह्या मिसाक हाजीर आसतले 800 पाद्री आनी तांचे वांगडा इगोजेचो पादिगार आसतलो आनी तो दोबा मुखेल यजमान जातलो. ओके, आनी हे भाशेन तो देवाचें उतर पुरगोडटलो. दाखोवन ह्या जेजूच्या बाळका जेजूची जल्माची व्हडपण. तर जेजू जल्मता खावणेन अशें हांवें तुमकां सांगलां की हें दाखयता की जेजूक इतलो मोग आसा सृश्टीचो. तो मनजातीचो मोग करता. त्या ताचे बोगलेक सांगता मनीस कोण ना, फकत आसा मनजाती. आनी थंयसर शेपर्ड्स आसले, गोवळी आसले. गोवळी खुशाल जाता, संतोशान तांकां बडवो एक खबर दिता एक बाळूक जल्मला म्हणून. आनी हे सगले दूत आनी मादेव दूत एकठांय जावन गायनां कोत्ता वाखाणणेची. आनी हें गायन म्हटल्यार महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती बऱ्या मनशांक संवसारांत. म्हणटकूच हो जेजू बाळूक जल्मला पळय तो जावन आसा शांतीचो कुंवर. ही परब जेजूच्या जल्माची आमकां भरोसो दिता की आमचें जिवीत बरें जावंक जाता. आनी सगळीं आमी भाव आनी भयणी एकूच कुटूंब देवाचो. म्हणटकूच हे परबेंत वांटो घेता न्हयच फकत आमचे क्रिस्तांव भाव भयणां, न्हयच तांचीच परब, पूण दुसऱ्या धर्माचे फुड्यान लोक जेजूक नमस्कार करता, पांयां पडटा आनी हे परबेंत वांटो घेता. आनी खुशालकाय आमी दाखयता जेन्ना आमचो लोक तांकां बरो येवकार दिता, तांकां बरें उतर दिता. आमच्या घरांनी आनी आमच्या पब्लीक जाग्यांचेर आमी नोकेत्र घालता, आमी कुटूंब आमी एक धाकटुलो क्रीब करता, जावं इगोरजेंत जावं इगोरजे भायर. आमच्या फिगोजेच्या तोंडाट्यांनी एक भायर व्हडलो क्रीब केलेलो आसा, गोठो केलेलो आसा. दाखोवन दिला कोण भाशेन हो जेजू जल्मता पळय तो श्रिस्तचो मोग करता. थंयसर आमी दोंगर पळयता, थंयसर आमी हे पळयता, मनजाती पळयता. हें सगलें बरें देवाक मानता आनी मनशांक तें सांबाळूंक राखूंक जाय ही मॅसेज आमकां हो जेजू बाळूक जल्मला तो दिता. तर शेवटाक तुमकां सगळ्यांक हांव सुखेस्त आनी देव आशिर्वादान भरलेलीं नातालां हांव दितां.